Big Tycoon brings to you settlement plot at Dhargal near main Goa to Mumbai highway. Just 4 kilometers from Mopa Airport, price starts from 12,000 rupees to 13,000 rupees per square meter. विश्वजीताक तेजी सेपरेट रिप्रेजेंटेशन दिला आणि कल्ले रिप्रेजेंट आता फ्रेमिंग घालून दिव रिप्रेजेंटेशन कल्ले रिप्रेजेंटेशन ना इतले सगळेपणा तू प्लॅनिंग तू किती करता किती करता प्लॅनिंग किती प्लॅनिंग म्हणजे तुझा रोल बदली स्क्रुटिनी करता हाँ टेक्निकल क्लियरेंस तू करता मरे बरे जाले हर पर तू जाए तो मका कोई भी देखा मागे कोई आता ना ना कमेंट कोई ना कमेंट कामुल ले जा प्रोजेक्ट ना सो ना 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 पगार घेता हिंका कितली रिप्रेजेंटेशन जाय ही आखी फायल विश्वजिता कडे हा ही आखी फायल या जयदेवा कडे हा आणि कसले आता फ्रेमिंग घालून जाय काय विश्वजिताची सायनी मारून जाय कसले रिप्रेजेंटेशन जाय ते सांगू न्ही आमकां आम्ही तेंका दाखयली आमची रिप्रेजेंटेशन हांगा आसा रिप्रेजेंटेशन दिल्ली हा आमकां अश्योरंस जाय की आमच्या ह्या कंप्लेनीचेर ते केन्ना एक्शन घेतले एका वीका भितर आमकां एक्शन जाल्ली जाय आणि आमकां रिटर्न रिप्लाय जाय की दितले म्हणून एवरी टाइम ते फोटो फोटिंगपणा करपाक शकना आणि आम्ही हांगा कोणाचे काम ब्लॉक करपाक येऊ ना आम्ही पाशास काढून अजून मेरेन सगळे आसा आम्ही जाय सगळ्यांच्या हातीन एक एक लेटर दिवन वयर धाडपाक शकता हे सांगता सगळ्यांचे कंप्लेनी हांगा विलेजर हा सगळ्यांची सायनी मारलेले हा हांगा लोक येयला त्यांची सायनी हा हितूर बेस्ट येऊ ना टाइम पासाक तो ऑफिसर कोण एक तेका विचारले आम्ही तू प्लॅनर म्हणजे तो आता तो म्हणता आपण असिस्टंट प्लॅनर म्हणजे काय विचारले ड्युटी किती तर तो सांगता जे प्रोजेक्ट येतात त्यांचे टेक्निकल क्लिअरन्स जे दितो दिवपाचे काम पळय त्याचे तो पळयता म्हणून जाल्यार हांवें तेका विचारले कामुलीच्या प्रोजेक्टाक कसे दिले काय म्हणून तो पळो आता सेम होच टाउन प्लॅनर हो आसा पळय असिस्टंट प्लॅनर हो जयदेव हे सगळे मेळून कॅबिनान बसतात आणि आमचे गाव किती करपाचे गाव कसे पाठ घालपाचे डिसाईड करता हे खाऊन खाऊन मदेला परते लोकांक सांगता हे खाऊन खाऊन मदेला हांगा लोकांक तुम्ही चिड्डून लोकांक मारून गाव काबार करून आमच्या कडे हो खेळ करपाक तुम्ही शकना आमकां रिप्लाय दिल्याशिवाय हांगल्यान वचपाचे ना भितर उडोवपाक जाय पप्पू सरकाराक घाटयांच्या सरकाराक उडया आमकां भितर आमकां फरक पडला
सगळे जण रेडिया भितर वचपाक आमी घरांतल्यान जेन्ना भायर सरता तेन्ना आमी भितर वयतलेच म्हणून भायर सरता. आमी घरा पावतले काय ना आमकां खबर नासता. त्याच तयारीन आमी येता आनी त्याच तयारीन आयजूय येयल्या. आमकां रिप्लाय जाय म्हणजे एवरी टायम आमी झगडोंक शकना. एवरी टायम गांवांत डोंगरांचेर वचून थंयसर गाडी हाडूंक शकना. जायना आमच्या कडेन ते कित्याक आमी ऑफिसर बसला तांकां पगार दिता. जायना जाल्यार देवा सकयल रीच सर आन्सर मेळना तो मेरेन आमी रावतले. आनी विश्वजिताक सांगता तुजी फकाणां मरे चड जाल्या. देवाच्यान तुका सांगता तुका आमी 500 काडून तूं सांगता मनोज बाबाचें हांव काम करता विदेशाचें काम करता. कसली काम करता तुमी? विश्वजीत राणे असेंब्लीन सांगता की आपूण कामां करता म्हणून. विश्वजिताक हांव विचारता तुका आमी लिटरली परते तुवें सांगले लेटर कर. आमी परते लेटर केले तुवें सांगले म्हणून आसताना लेटर परते रिप्रेझेंटेशन दिले जाल्यार तुजे तरी हे ना. म्हणजे तूं कोणाची कामां करता? कसली कामां करता? कोणा एका फोनार आपूण काम करता? तेजे मेसेजीर कामां करता? इतली कामां? आमची शेतां आमकां जाय. आमचे दोंगर आमकां जाय. आमची शेतां आमकां जाय. आमचे दोंगर आमकां जाय. लोक आता सध्या किती आलेले आहात? आम्ही सध्या सोसून आलेले. आम्ही आमकां कळना की आम्ही गोंयान आसात काय कर्नाटका काय आनी खंयच्या तरी स्टेटान आसा काय. कित्याक आयज आमचे जे डिस्ट्रक्शन जाता तेज्या खातीर आयज आमकां झगडचें पडटा. हांगासर रस्त्यार बसचें पडटा जावं हे डिपार्टमेंटांनी येवचें पडटा. हे कित्या खातीर हे अशें केन्ना पयलीं जालेले? म्हाका दिसता हे पोर्तुगीज जे हांगासर आसले पळय ते तरी परवडले काय दिसता आमकां आतां. कित्याक हे पोर्तुगीजां पांच जाल्ले आसा. हेजे MLA आसा पळय हेजे 39 MLA म्हणून आसा. काय हेजे दोन चमचे जे कामांक सरवण कशें आहा तेंकां म्हणचें पडटा. कित्याक तेय आमचे गोंयकार पूण तेंकां म्हणचें पडलें. कित्याक सांग पळय आयज हांगासर पुलीस हाडून दवरतात. कित्याक आमी आयज क्रायम करूंक गेले हांगासर. आमी हांगा कोणाचे लुटूंक गेले? अरे तुमी तरी लुट्टात मरे. आख्खे गोंय तुमी लुटून खाल्ल्यात. हे जे MLA आसा पळय तुमी करोडांनी करोडांनी खातात. टॅक्सीकारांक सोडूंक ना. कोणते बारीक बारीक बिजनस गाड्याचे पोतान ते तुम्ही व्हडले जे बिझनेस करता बाबड्याचे गोंयकार आमचे सामान्य गोंयकार त्यांचे तुम्ही तर सारखे पाडूच घातल्यात मरे. आतां तुमी कोणाक हे करतले? गोंयकारांचे बरें करूंक येयल्यात काय कोणाचे बरें करूंक येयल्यात? धाटी हांगासर लमाणे हे सगळे आख्खे गांव बीच कोस्टल बीच तर सगळो सोपयलेलो आसा. आं आमचे जर गोंयकार कोण थंय चार पडकार जर कितें करूंक गेल्यार तुमी तेंकां धांवडटा. ते जे आमचेच थोडे लोक आसा सांगचे म्हणजे आमकां लस दिसता. आमचेच जे गोंयकार थोडे आसा तेंकां दे तेंकां आमच्या गोंयकारांची पोटां भरली नाका. आनी तुमी त्या घाटयांक प्रमोट करता आनी गोंयकारांक थंय भायर काडूंक सोदतात. ते जाले. मागीर आयज आमचे आयज आसगांव तर आमी पळयलां की आमची बायो पोल्यूट जाल्या. जर तुमकां जर दिसता जाल्यार तुमकां प्रत्येकानी तुमी वचून आमच्या आसगांवान विजीट करपाचें. आमी तुमकां येवन दाखयतात की आमच्यो बायो पोल्यूट जाले काय ना त्यो. देवस्थानाचे आमचे येदे व्हडले देवस्थानाचे येदो व्हडलो इश्यू चालू आसा. कितें आयज झर कबर जाली. आं ती झर म्हणटकच आयज फाल्यां आतां गणपती विसर्जन आसा. ती झर आतां गणपती खंय विसर्जन करपाचें? व्हाळान करपाचें काय गटरान करपाचें? तेच कळना. आतां आमी देवाक सुद्दां आमी हेच्यान इकून खाल्ले. आं आमी खंय वचपाचें? फक्त आमी प्रोटेस्ट करपाचें झगडपाचें. जाय पोर्तुगीज तरी बरें पडले मरे. आरे तुमी नालायक सारखे जालेले आसा. पंचायत इनवॉल्ड आसा, हे CCP डिपार्टमेंट इनवॉल्ड आसा, MLA इनवॉल्ड आसा आनी हे जे गव्हर्मेंट स्टाफ जे दवरले पळय तेवूय आसा. प्लस तेका आतां पुलीस प्रोटेक्शन आमकां मेळूंक जाले. हे पुलीस आमकां हाडून हांगा भितर वचूं नाका म्हणून हे करता. जितता आमी आत्तां पयलो एक दिल्ली वालो चड्डे घालून हाफ चड्डे घालून आतां भितर डिपार्टमेंटान गेल्लो आनी भायर रेंट कारीन बसून तो आतां गेलो. जाल्यार म्हाका सांग पळय आमी हांगा न्हिदोंक येलेले आनी हे जे भायले दिल्ली वाले आहा पळय आतां भितर तेजी कितें कामां कितें तुमकां सुटके. आनी ते जे देव तूं सांगता लोमाणें फास्ट आहाय तूं. ऑलरेडी ब्लड्स केल्यात पण त्याला रस्तो नॉर्मल त्यांच्यानी करून दवरला. तो रस्तो वर्षाच्या वर्षा व्हावता. थंयसर कच्चा रोड म्हणटा तो ना. तेजेर कंप्लेन घालून सुद्दां अजून मेरेन तेजी रिएक्शन जावना. जावं पंचायतीनूय रिएक्शन घेवना जावं DCP घेवंक ना. आनी सेकेंड म्हटल्यार ते एक रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स येता. त्या कॉम्प्लेक्साक तर इतके केला तेंच्यांनी की ऑलमोस्ट सगळे रुल्स मोडल्या म्हणून येता. कित्याक तेजे फ्लॅट्स आतां तेणी 28 शिकले आनी थोडे कितें उरल्या. आनी सायडीकच्यान जी ते फ्लॅट्स बांदलेले ते सायडीक हे आसले म्हणजे इरिगेशन डिपार्टमेंट कॅनलाचे ती पायपां घालतात ती उदकाक लावून धाडलेली तेंच्यांनी फुडें शेतांत. त्या शेतांची फूल पायपां मोडल्यात. इरिगेशन डिपार्टमेंटाक कंप्लेन घातली तेंच्यांनी एक्शन घेवना. सेकेंड ते मदीं एक बांय आसली. बांय पुरयली म्हणून तेजी जेन्ना कंप्लेन घातली जाल्यार सोमतेच तेणी लॅटर केले आनी बांय शिफ्ट केली. आपूण शिफ्ट करता म्हणून आपल्याक दुसरे कडेन बारीकशी बांय मारून दिली. थर्ड म्हटल्यार तेजे जितके उदीक जिरता न्हू तितके रस्त्यार येता. रस्त्यावरी कंप्लेनी फाटल्या दिसांनी घातले आनी इन्स्पेक्शनाक गेले आमी. जाल्यार इन्स्पेक्शनाक गेल्यार पंच मेंबर आमचे थोडे अशें सांगता दोंगराचें उदीक न्हू रस्त्यार येतले म्हणटा. जो देव तो जो ओनर उलयता न्हू तेच आमचे पंच मेंबर उलयतात. पंच मेंबराक सांगले रस्त्यार येवपाक उदीक शकना. सिवेजीचो प्रोब्लम तो तेका सॉर्ट आवट करपाक जाय ना. तें दोंगराचें उदीक न्हू दोंगराचें हेज्या पयलीं इतले वर्सां आमचे भुरगे थंयसर म्हणटा आमी वयताले थंयसून जाल्यार केन्ना थंयसर उदकाचो प्रोब्लम जावंक ना. ते रस्त्यार उदीक केन्ना येवकूच ना. आनी आतां ती बिल्डींग जाल्ल्याक रस्त्यार उदीक येयल्यार हे सांगतात की दोंगराचें उदीक रस्त्यार येतलेच म्हणून थंय कळ जातले. तेका सांगले
थंयसर एक तुजी कितें तेजी रोड आसा कशी मार ना म्हणटा ती नॉर्मल उदी म्हणटा टायल्स दिता ते टायल्स दिना जाल्यार गाडयो दिता आमकां प्रोब्लम ना आमकां पडलेलें ना तेका तो जे मेरेन ते उदकाचे सॉल्व करिना प्रोब्लम त्या मेरेन आमी जरी थंयसर आमच्यो कंप्लेनी फायल करून तशें रावतले आनी तेजे आनी कितें इलेगलिटीज आसा न्हू त्योय आमकां खबर आसा पूण एट प्रेजंट आमचे कडेन जो प्रूफ ना सो आमी तेजेर बेगीनच्या बेगीन इन्स्पेक्शन काडून तेजे इलिगलिटीज त्यो कितें आसा न्हू त्यो भायर काडटले आनी दाखयतले हेंचे कडेन कंप्लेनूय फायल केल्ली आसा आनी फायलूय आसा आमचे कडेन ती भुरग्यास्तर आमचो तेजे कडेन फायल आसा ती हेजेर कांयच एक्शन घेना होय घेना आनी पंचायत घेना आनी एन्जॉरी करताना एक मेन म्हटल्यार गेल्या ती बॉर्डरीचेर घेतल्या ती जागा बॉर्डरीचेर नादोड्या आनी रेवाड्याच्या बॉर्डरीचेर घेतल्या आनी ते बॉर्डरीचेर अशी कितें गेम जाल्ल्या की मदींत काडली आनी नादोडच्यान लायट दिली रेवाड्यासून ऑब्जेक्शन जाता त्या वर्सचो पंच मेंबर आसा तो तेणी तेजेर ऑब्जेक्शन घातलेले ते तेंच्या कोणी रिलेटीव ते सायडीसून लायट दिली पयलीं ते सायडीसून लायट दिली आमच्या भुरग्यांक कंप्लेन घाली ना फुडें लायट कट केली आनी रेवाडच्यान दिली आतां परत उदकाचो सेम उदकाचो ते एरियेक उदकाचो सारको इश्यू आसा म्हणजे स्केसिटी आसा सारकी तरी हे काडटा आनी तेका आतां ऑलमोस्ट ते 45 फ्लॅट्स येतात आनी तेंकां काडून उदीक दिवपाचे आसता रिलायन्स सो आमचे तेजेरूय काम चालू आसा आनी आमी आमची कामां चालूच दवरतले आमच्या वाटेन जाता तितले आमी ग्रावंड प्रोटेक्ट करतले फक्त आमकां गांवकारांचो हितून हेल्प जायो सगळ्यान व्हडलें डिस्ट्रक्शन जालां पळय शिवोले न्हू ते फक्त मान्न्या आनी वाडये सगळे दोंगर आतां हिंगाचे सेंट एंड्रयू चर्ची कडसून तर म्हापशा आमी वयता न्हू जाल्यार रायट सायडीक जितलो आसा तो सगळो हील दोंगर सगळो सगळो दोंगर हेंच्यांनी कापून कापून न्हू सगळें काबार केल्लो आसा आमी कितलेच कंप्लेन घातलेले आसा थंय दत्ताचें देवूळ आसा घोलान म्हणटा पळय थंय थंय खूब जर लोक रावता लोकांक खबरूय आसा घोलान थंय आमी कितल्योच दोन तीन वर्स कितल्योच कंप्लेन घातले व्हडलें हील कटींग जाल्लें आसा थंय आनी आमची नैसर्गीक पळय झर आसा न्हू दत्ताच्या देवळा वचून व्हांवता ती सुद्दां तेंच्यांनी न्हू प्रोटेक्शन वॉल कितें बांदून न्हू तेंच्यांनी बंद केल्ली आसा हेजेर कितल्योच कंप्लेनी घातलेले आसा आमी वाडये तशें वाडये आनी व्हडले व्हडले दोंगर आसा वाडये न्हू कितें ते व्हडले व्हडले दोंगर खडपां हेंच्यांनी फोडून रोयल्ली आसा कितें हांव ह्या डिसीसी डिपार्टमेंटाक सांगूंक सोदता तुमी चिंतल्यात तर कितें कितली म्हणून तुमकां बॅगां जाय आमी ओशेल गांवांत ग्रामसभेक आमी रेजोल्युशन घेतलेले की आमकां प्रोजेक्ट नाका म्हणून मेगा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत आमकां नाका आमचो गांव ल्हान आमच्या गांवांत फक्त 1,500 ते 2,000 लोक पॉप्युलेशन आसा आनी ह्या गांवान आयज नवे हे मॉडर्न स्लम्स करपाक तयार जाल्या आनी हे पयली प्रोजेक्ट येयले आतां इवन आमी ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेवन तेच्या फाटल्यान सुद्दां प्रोजेक्ट आनीक हाडले नेवे हाडले आनी तेजेर आमी जेन्ना हे केले आवाज केलो पंचायतीन ते सांगता वयर सुन येयला म्हणून आमी कांय करूंक शकना हेल्पलस मागीर तेज्या फाटल्यान आमी सिग्नेचर कॅम्पेन केल्यो लोकांच्या घरा घरांनी केले लोकांक सांगले हेजो इल इफेक्ट कितें लोक आमी सांगच्या पयलीं लोक आमकां सांगताले तेंकां उदीक सारकें येना तेंच्यो बांयो पोल्यूट जाल्ल्यो आसा बांय ग्रावंड वॉटर टेबल डिप्लीट जावंक पावला लायटीचो प्रोब्लम आसा रस्तो सारको ना गार्बेजीचो प्रोब्लम आसा हे सगळे लोक आमकां सांगताले आमी सांगच्या पयलीं जाल्यार हे इतले आसतना सुद्दां हे खंयच्या तोंडान प्रोजेक्ट अप्रूव करता आनी आतां लेटस्ट एक इन्सिडंट आसलो जो आमची मोसुंडे सायडीन एक विला येता आनी त्या विलाक आतां सद्या पंचायतीन होल्डर दिला मात जे वयर पडले आमकां तो देव जयदेव तेणीन आयज हे अप्रूवल दिल्लो आसा प्रोजेक्टाक आनी तो आतां झुजता तो पंचायतीन झुजता आपणाक डिसिप्लीन सुद्दां तुमी पंचायत कित्याक दिनात म्हणून जाल्यार ह्यो कंडिशनां जाल्लीं आसा आयज गांवांत आनी त्या सायडीन मोसुंडी आसा आमची आनी मोसुंडी आयज रेजिस्टर ना जाल्यार फाल्यां तेजो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो तेन्ना तो खंयचे तो सांगतलो की मुसुंडेचो वाश येता आपणाक म्हणून जाल्यार कितें करतले तेन्ना मुसुंडे आमची बंद करतले आख्खे ओशेल गांवांक मुसुंडे लागता ती आनी आमी ग्रामसभेक विचारले ना ग्रामसभेक आमच्या सरपंचान सांगला ती मुसुंडी रेजिस्टर ना म्हणून जाल्यार आमी मुसुंडे आतां खंय हांगा बांबोळे व्हरपाची आमची मोडी आमच्या गांवांत आमकां हक आसा तो गांवांत ना जाल्यार हे जयदेव बोला तो कितें करता फक्त पयशे मेजता आज आनी दुसरें म्हटल्यार आतां आमच्या गांवांत आमचो गांवांत पळय रस्तो आसा तो 2.5 मिटर सुद्दां ना 2.5 मिटराकून कमी आसा आख्ख्या गांवांत तो स्ट्रेच आनी तो रिजनल प्लॅनाचेर दाखयल्लो आसा 10 मिटर आनी फाटलो तो मुसुंडे कडलो रोड आसा तो 25 मिटर दाखयला जाल्यार फाल्यां शेतां पुरयतली जेन्ना घरां म्हणून येतले तेन्ना लोक जागे जातले आनी हो मेन पयलीं येतलो तुमचे हे आसा म्हणून एन्क्रोचमेंट आसा म्हणून तसोच आतां एक CR7 एक प्रोजेक्ट आसा हांवें कंप्लेन घातलें स्वता म्हाज्या नांवार कंप्लेन आसा जाल्यार ही बंटी बबली दोगांय जाणां बसल्या पळय ही आतां कामू कलांगूट सोंपयला तेंच्यांनी कांदोळे सोंपयला आनी आतां ती शिवोले येयल्या आनी हेंचें लक्ष सारकें आसा तें पयशे जोडपाचें आनी कांय हेंकां पडलेलें ना की लोक जगोंक कांय मरोंक आयज थंयसर लोकांचे दुर्गा मोडटा ते हांगा सडयांसूनचो बायपास लिंक रोड बांदता तेका ते लोकांचे दुर्गा मोडले तेंच्यांनी मातशे डेल्लीकार येयला तेंच्या डेल्लीकारांचे तेंचे कांयच ना डेल्लीकारांचो कितें हप्तो पावता
हेजेर पैर सामचे विचार जी पंडित बाबली येयल्या पळय शिवोले हे सारखी पाड घालूंक येयल्या पळया तुमी पळयल्या तुमचे नदरे की कलांगूट आनी कानोळे कशें सोंपयला हेंच्यांनी ते आयज हे शिवोर हांगा सांगता यांनी तेंकां 3 वर्सां आहा पळय फुडली ह्या 3 वर्सांक हे आमचो शिवोले जो सोबीत गांव आहा पळय ते गांवाची कशी नाशाडी करतले जो लमाणी कल्चर आहा लमाणी कल्चर हाडटले हांगा मेन पिडो करप्शनाचो कमी आसता म्हणटा तो आमच्या पंचायती आनी आयज काल पुंशाले पंचायतीन मेंबर जावपाक सगळे जावंक आसा कित्याक लागून पयशे मेळटात पयशांक लागून इतलें तांचें तोंड फोडलां तांकां गांवचें पडलें ना बाबा आमचें गोंयकारांचें पडलें ना तोंडाचें पयशे मेळ्ळे की ना जालें आतां आमच्या सालिगांवांत पयशे तूं आमच्या आक्यान म्हणटा थंयसर इतलो उद्रुस्त जाला हांगा तो सांगता आमकां जर हाऊस नंबर जाय वॉटर कनेक्शन जाय लायटीचें कनेक्शन जाय हें हाड तें हाड तें हाड हें हाड पूण तूं पळय तूं वेशी थंयसर कांयच नासतना हाऊस नंबर लायट कनेक्शन एका घरान सांग दुसऱ्या घरान दुसऱ्या घरान तिसऱ्या घरान हो हें कनेक्शन करून लायटीचें आनी उदकाचें दिलां कोण जबाबदारी वॉट पडटा आमच्या सरपंचाची इतलीं वर्सां आतां तो सरपंच आमचे गांव थंयता पूण असो ताका आमच्या गांव गांवकारांची गरज ना कित्याक कारण सगळे हाडून भरल्यात विकून सगळे विकून हाडून भरल्यात कितें पयशे घेवन सगळ्यांक कामां करून दिल्यात कार्टां जाय कितें जाय सगळें मेळटा तांकां पूण आमकां गोंयकारांक आनी गांवकारांक धांवचें पडटा धांवचें पडटा कित्याक रे सायबा कित्याक आमी घाटी भायले आमकां जिरे धा पयलो तुमी आमकां आमकां सेवा करपे तुमी आमचे सेवट मरे तुमी तेजेर पंचायतीन पडले म्हणटा व्हडले बरें समजता आं तुमी आमचे सेवक मरे आमच्या गांवकार गांवांत कितें बरें तें करा मरे पयलें भायल्या हाडून भरता कित्याक तुमकां परतून परतून मतां पडपाक जाय म्हणून इतलो फातो तुमी सुशेगाद एक आडीचेर ऑफिसान बसतात ना म्हणून इन्स्पेक्शन करिना ना कांयच करिनासतना ब्लायंडली काडून पर्मिशनां दिता कशी रस्तो आहा जाल्यार पळोवपाक जाय सारकें इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा जाल्यार पळोवपाक जाय वेटाक काडटा लायसन्स दिता कित्याक तुमकां पटलें पावता म्हणून